सो गाइज वेलकम टू माय चॅनल. आयज आमी कोंकणीन व्लॉग कोत्ताय. आमी बनाना केक कोत्ताय आज. सो तेका इंग्रेडियंट्स एग्स तांतीं घेयले, वानिला घायला, वॉलनट्स, शुगर घेयल्या, वायट शुगर आनी ब्रावन शुगर मिक्स करपाची. मागीर बनाना घेवपा जाय. बनाना रायप आसल्यार बरी, मातशें सुबेज रायप आसल्यार आनी बरी, टेस्ट बरो येता. हांवें मातशें फ्रेश यूज केलें. आनी बनाना पील करून मॅश करपा जाय. आनी ती पील आसा ती देगून यूज करपा जाता. पील आसा ती थ्रेड्स यूज करपा जाय. सो तेका एक बरो टॅक्स्चर येता, थ्रेड टायप टॅक्स्चर येता केकीक. अशें करून सगळीं पील करून ते यूज करपाची. आनी बरी ओवर रायप बनाना आसल्यार आनी बरें जाता. सो मॅश करपा जाय, बरी करून मॅश करपा जाय. बरी करून मॅश सॉफ्ट करून मॅश करपाची. आनी मॅश करून मागीर सायडीन दवरपाची. आनी एक हितून बॉलां पीठ घेवपाचें, मैदा पीठ. आनी मैद्या पीठ घेवपाचें आनी तेका शुगर सॉल्ट आनी बेकिंग पावडर एड करपाचो. जाय जाल्यार पीठ सीव करपा जाता. मातशें तेका टॅक्स्चर बरो जाता, तेका एअर इनकॉर्पोरेट जाता सीव केलें जाल्यार. जाय नाका जाल्यार डायरेक्टूय करपा जाता. सीव केल्यार बरें, कितें थिंग डर्ट आसा कितें आसा जाल्यार तें क्लियर जातलें, क्लीन जातलें. आनी तेका रायज जावपाकूय मातशें हेल्प जातलें सीव केलें जाल्यार. मागीर दूद जाय इल्लें दूद एड केलें जाल्यार तेका मातशें केकी मातशें मॉइस्चर येता बरो. हांवें तें एक मिक्सचराकूय एड केलां, जाय जाल्यार डायरेक्टूय एड करपा जाता पीठ मिक्स करता तेन्ना. आनी मागीर ऑयल जाय आमकां. आमी केकी ऑयल यूज कोत्ताय, बटर यूज कोनाय. लायक चिपर ऑप्शन, ऑयल बेस्ड केक. जाय जाल्यार बटरूय घालपा जाता. बटर मातशें म्हारग पडटा आनी सुबेज घालूंक पडटा. ऑयल घायत जाल्यार मातशें लेस घालूंक पडटा आनी लेस एक्सपेन्सीव. सो आमगे इंग्रेडियंट्स आतां रेडी आहाय. वॉलनट, ऑयल, फ्लावर, एग, मिल्क, शुगर, बेकिंग पावडर, बनाना, एवरीथींग इज रेडी. सो आमी आतां मिक्सिंग स्टार्ट कोत्ताय. शुगर एड कर आनी मिक्स कर मातशें. मागीर तेका ऑयल एड करपाची. ऑयल एड करून बरें मिक्स करपाचें. बिटरान यूज केल्यार आनी बरें फास्ट जाता. बिटर यूज केल्यार हांवें हँड बिटर यूज कोत्ता, हँड विस्क. सो ऑयल आनी शुगर बरी करून मिक्स करपा जाय, बरी करून विस्क करपा जाय तेका. मागीर एक मिक्सचर आसा तो एड करपाचो, एग आनी मिल्क वीथ वानिला एड करून बरें करून मिक्स करपा जाय टील लायक कलर लायट इस जातलो. शुगर वील बी मिक्स्ड, शुगर मिक्स जाता तितून बरी करून. बिटर आसल्यार मातशें फास्ट जाता. आनी मागीर ड्राय इनग्रिडियंट एड करपाचें. पीठ, बेकिंग आनी सॉल्ट मिक्सचर आसा तो एड करपा स्टार्ट करपाचो. स्लोली पीठ मिक्स करपाचें. सगळें पीठ स्लोली एड करून मिक्स करपाचें. आनी मागीर अशें करून बरो बॅटर जातलो, पेस्ट लायक वन थ्रेड कंसिस्टन्सी. मागीर तुगे बनाना मिक्सचर एड करपाचो. बनाना मिक्सचर एड कर, मातशें
मिक्स करपाचें आनी वॉलनट्स एड कर. वॉलनट्स एड करपा जाता, ड्राय फ्रुट्स कितें तुका लायक जाल्यार एड करपा जाता. आनी हांवें थोडे चोको चिप एड केले. चोको चिप एड करपा जाता एडिशनल, तें नाका जाल्यार स्कीप करपा जाता. चोको चिप हांवें घेयले कोंटा ब्रँडा बरें येताय चोको चिप. सो थोडे यूज केले जाय जाल्यार, सो बेजी यूज करपा जाता, कांय प्रॉब्लम ना तितून. मिक्स करपा मातशें आनी तितून म्हळ्यार आवोन मातशें ऑन करून दवरपा जाता, प्री हीट करून 200 डिग्रीज. बेटर मातशें रेस्टींग करून दवरल्यारय बरें जाता. मातशें रेस्ट करपा दवरपा जाता 20 मिनट्स. मागीर मोल्डान घालपाचो. मोल्डान घालून मातशें मोल्ड धाडायपा जावो सेट जावपा. बाबल्ल्यार बाबल उरपाचें दिसता. चोको चिप मातशें मेल्ट जालें मागीर बेगीन एड केल्ले. मागीर तो मिक्सचर घालपाचो आनी बेक करपाचो, लायक हाफ एन आवर 40 मिनट्स टू हाफ एन आवर लागता, रोखडें जाता तें. सो आमगे केक आतां रेडी आहा. चोवपा शकता बरी सॉफ्ट आहा, स्पॉन्जी आहा आनी टेस्टूय बरो आहा. It's nice and tasty. You all can try it at home and let me know how it is.